टेक ओव्हर म्हणते उतर सारकें टेक ओव्हर म्हणते कंपनी टेक ओव्हर आमचो फुडें वतले. पूर्ण पाठिंबो तांकां आसा आनी तांची जेन्युइन ग्रिवन्सीस आहा. म्हाका इतलें वचून दिसता की बरे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट तांकां गायड करतात. तांकां अभिजीत प्रभुदेसाय असलो मनीस ताणें पूर्णपणान हो इशू शिकिल्लो आहा. तांकां म्हाका दिसता जस्टीस फेर्दिन रिबेलान हे इशून इंट्रस्ट घेवचो, कित्याक इशू जेन्युइन आहा. आनीक जे 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स आहा तातूंत वचून बसता हो. इट इज एनवायरमेंटली डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट meant to disturb the socio-cultural and religious sentiments of the people. हें जाता हें क्लियर कट तातूंत येता. सो म्हजो उलो आहा जस्टीस फेर्दिन रिबेलार की तांणी हो इशू हातांत घेवचो. कित्याक राजकारणी जेन्ना भितर पडटा तेन्ना तातूंत राजकारण आहा म्हणटा. पब्लिकाक आमी सपोर्ट करतलेच, आमी पॉलिटिशियनूच आनी आमी पॉलिटिक्स करपाक आसाच. पुणून genuinity of the issue is when people who are above politics take over this issue. आनी अशे इशू तांणी घेवंक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तांकां क्रेडिबिलिटी चड आहा राजकारण्या परस. पयर बाबू हलगर्करान म्हणलां तें सगळें आयकलां तुमी. बेजिकली तो सांगूंक सोदतालो की आज क्रेडिबिलिटी क्रायसीस राजकारणांत आयिल्ली आहा. कोण खंय आहा तें कळना, कोण कोणाक सेट जाला तो कळना. आनी ताजे खातीर मुखेलमंत्री पसून जो असो नॉर्मली सारको थंडपणान सगळे इश्यूज हाताळटा ताजें आज काल दुसरेंच रूप दिश्टी पडलें. आनी तें रूप वॉज टेकिंग ओवर द रँक्स ऑफ द स्पिकर. हावजान स्पिकर इज सुप्रीम. हाजे पयलीं आमचो मुखेलमंत्री स्पिकर जाल्लो. ताका खबर आसूंक जाय आशिल्ली की मुखेलमंत्र्याक हाका भितर उडयतले दीस इज नॉट हीज पावर्स, दीज आर पावर्स ऑफ द स्पिकर. एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज बीन स्पिकर बिफोर. मे बी ताका ती सिच्युएशन येवंक ना. एक हांव मानता की जें कितें केलां तें अनकन्वेन्शनल आशिल्लें. पूण अनकन्वेन्शनल करपाची पाळी कित्याक येता? कित्याक कंप्लीट तुमी ताका निग्लेक्ट करता. तें आसून लोक नाच म्हणटात तुमी. म्हळ्यार मिरा बाग म्हणटा तो इशू ताजेर उलोवपाक तयार ना कोण. आनी एजिटेट करता ते लोक कितें पिशे. काल सावथ गोंयचो MP तोय लोक प्रतिनिधी, ताकाय लोकांनी मतां मारिल्लीं आहा तेंची. ताणें थंय येवन पार्टिसिपेट जाल्लो आहा, ताका वालोर दिवंक जाय. खूब पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर, आम आदमी पार्टीचो स्टेट प्रेसिडेंट वाल्मिकी नायक, ताणें भितर गेलो. अमित पाटकार सगळ्या भितर जाल्ले. इट्स नॉट अबाउट टेकिंग ओवर, इट इज अबाउट फुल्ली बॅकिंग द एज्युकेशन अँड सीइंग दॅट जस्टीस इज डन. अँड फॉर जस्टीस टू बी डन आय कॉल अपॉन जस्टीस फेर्दिन रिबेल ऑल्सो टू टेक इंटरेस्ट. ओके. जेन्ना ते बेल एप्लाय कर हांवें ताका सांगिल्लें की आसूं म्हणून कितें हांगा लोक स्ट्रायकार बशिल्ले, हांगा पुलीस स्टेशनाचेर लोक रातचे बशिल्ले. तांकां सगळ्यांक बायलांक बिलांक त्रास जावचो न्ही म्हणून तांकां बेल घाल म्हणिल्ली. तेन्ना आमचो IAS ऑफिसर, कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर दोनूय IAS ऑफिसर आहा. हे नाच जाले बेपत्ता. आनी जे आमी काडपाचे आहा बायोडेटा सगळो भायर. जेन्ना बर्च ट्रेजेडी जाल्ली तेन्ना कोणाचो रोल कितें आशिल्लो, कोण खंयच्या ऑफिसरांक कशें भायर सोडले, हें सगळें आतां एसेंब्लीन हांव काडपाचो आहा. कित्याक गोंयकार जेन्ना 4 जाण 27 दीस जाले सरकार जागो जायना. सरकाराचें फक्त एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर एक सिंबॉलीक एक्शन करता. कितें घाल ताणी पेपर कसो उडोवना, प्रशांतान पेपर उडयले. ताणी फक्त हें अशें धरलां इतलेंच, आमकां न्याय दिया म्हणून. न्याय कसलो की येवन आमचे कडेन उलया. इतलें पासून सरकार करपाक तयार ना. आनी मंत्री सारको रागार मुखेलमंत्र्यान स्पिकराचेर रोल आपल्यान घेतलो. हावज इज अंडर द स्पिकर, हाका भितर उडय मुखेलमंत्र्यान सांगप न्ही तें. पूण हें सगळें ताणें दाखयलें. खरें रूप दिसलें तांचें की एक ऑप्रेसीव रिजीम, होस्टायल टू द पीपल, आयकुपाक तयार ना लोकांचें. हें सगळें रूप ताणें दाखोवन दिलें. आनी ते कितें मागतात? ते मागतात की आपलो जागो जंय हस्ती विसर्जन जाता तो जागो राखून दवरचो, आपलें देवूळ राखून दवरचें, गणपती विसर्जन जाता तें राखून दवरचें. हें सगळें आमचें हिंदू धार्मीक
विधी ह्यो राखपा खातीर ते म्हाका डिमांड करतात आनी गांव एक आहा बरोबर वॉलंटरीली सारके स्पॉन्टेनियसली सावड्डे बंद जाले का हांगा लोक आयले आनी पुलीस स्टेशनाचेर बसले हें सगळें जावन सरकाराक कितें दिसता की हें भायर येवपाक जायना सरकार इन्सुलेट करूंक सोदता सॅनिटायज करूंक सोदता सॅनिटायज करून जावचें ना डिस्कशन जावंक जाय ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्ट जाल्यार ड्रिंकींग वॉटर कोणाक तें उदक वतलें सांगा मरे तांकां तुमी सांगनासतना केन्ना वयना पंच येवन आपल्याक मेळप पंच तुमच्या पक्षाचो पंच लोकां बरोबर ना आतां तो पंचाक सांग फाल्यां उबो राव म्हणून इलेक्शनाक थंय पळोवया खंयचे कोण मतां मारता ते म्हाका सो अशी परिस्थिती ना पूण BJPक संवय कितें जाल्या की ओपोजिशनूच ना म्हणटा हांव तांकां सांगूंक सोदतालें एक की ओपोजिशन गोंयांत जितें आहा आनी हिंदू लोक म्हणटा तांकां तुमच्यात ग्रांटेड घेवंक जायना आमी बी हिंदू आनी आमचे बरोबर हिंदू लोक आहा आनीक सावड्डे मतदारसंघात नाल्ल म्हणटा तो लोकांक वळखीचो आहा श्रीफळटे हाजे पयलीं यश नाल्लाक मेळिल्लें आहा सो आतां सावड्डे मतदारसंघात आमी इंट्रस्ट घेतले आनी हो इशूच न्ही आनी कितले इशू तांचे आहा थंय सामके सगळे इशूचेर आमचें एटेन्शन आतां आसतलें आनी लोकांक न्याय मेळपाक जाय ही दादागिरी म्हणटा ती चलची ना आनी हें क्लियर कटी मॅसेज आहा तांचें हांव अभिनंदन करता तांकां त्रास पडलो पूण तांणी आपले ते सरेंडर जाले ना तांणी बेल घेतली ना ते पर्सनल कोर्टाचेर सुटिल्ले आहा आनी तांणी आपली एक ठाम मुद्दो दवरला की आमी जें कितें केलां तातूंत आमकां अपॉलॉजेटीक कांय जावपाची गरज ना आमी अतिरेकी न्ही आमी हाजे पयलीं BJPचे बूथ एजंट आशिल्ले बूथ लिडर आसले बूथ कितें म्हणटात ते अध्यक्ष आशिल्ले ते आतां ओवरनायट अतिरेकी जावंक शकना हें तांणी सांगिल्लें आहा आनी हांवें तुमकां हिस्ट्री सांगल्या खंय खंय हें जालां इवन पर्रीकाराचे त्या टायमार हें जाल्लें आसा चर्चिलान केल्लें आहा आनीक मार्क्स स्कॅन्डलाक प्रशांत नायकान आनी रॉडनी पेरेरान केल्लें विजय बाबू इतलें एग्रेसीव जावपाक कितें कारण सावड्डेच्या आमदारान काल एक स्टेटमेंट दिलो की आपल्याक ह्या बंदाऱ्या बद्दल फूल डिटेल आसा आनी आपल्याक चड खबर आसा आनी तें तुजे कडेन दवरप हें कितें एग्जामीक बसपाचें ना खबर आहा जाल्यार उलय म्हणून लोक जर हें सादें वस्त न्ही लोक जर प्रोटेस्ट करता तूं थंय यो लोकांचें आयक कितें तें आनी तुका जर चड खबर आहा जाल्यार सांग उलय कोणें हाडयला कोणें आनी आमकां खंयची खाज रे जालें आनी आमी गेले अशें कांय ना तें कोण येना लोकांनी आमकां आपयल्या म्हणून आमी गेले थंय आमी थंय सोदूंक वचूंक ना कुफजाव करपाक लोकांनी आपयल्या तुमी कॅर करना लोकांक तुमकां कितें तरी पडलां आसतलें आनी ताजे खातीर तुमी तुमकां लोकांचें पडूंक ना तुमकां आनी खंयचो इंट्रस्ट चड आहा नाजाल्यार लोकांचे इश्यू लोक एजिटेट करता तुमी वचना कित्याक आसूंक शकता पळय हांवूय राजकारणान आहा की तुका पर्टिक्युलर कोण मनशाची एलर्जी आहा पूण जेन्ना पब्लीक इश्यू जाता जेन्ना दुसरे पक्ष येवपाक लागतात तेन्ना गांव एक जाता इतलें आसूनय तुमी तांकां लिगार करना म्हळ्यार तें जावंकूच ना तें नाच अशें म्हणून तुमी करतात तेन्ना नॅचरल रिएक्शन जातलें न्ही आसूंक शकता की आमदाराक ह्या प्रश्नाचेर म्हायती आमचे परस चड आहा आसूंक शकता पूण ती म्हायती घेवन बसून कशी फायदो कसो फायदो लोकां कडेन उलोवंक जाय म्हायती आमकांय सांगूंक जाय की बाबा हें तुमी सांगता तें चूक सांगा मरे तुमी तें आनी हें सगळें देवूळ बुडोवन हस्ती विसर्जन करता तें बंद करून गणपतीचें विसर्जन करता तें बंद करून हें सगळें बंद करून जर बरें जावपाचें आहा सांगा मरे तें कशें बरें जाता तें सांगूंक नाका तें सांगनासतना कशें कळपाचें RTI घालप तुजे तो मनांत कितें आहा तें आमी आमकां घडची म्हणून हें कितें सरकारान आपलें खरें रूप दाखोवन दिलें काल की सरकार एक सालाजारशाही ह्या विवा पोर्तुगालाचो एलर्जी आहा पूण सालाजार जे भशेन वागतालो ते भशेन सरकार वागूंक लागला हें सरकारान दाखोवन दिलें मोहनदासान आतां तुमकां सांगलां प्रिसिडन्स कितले आहा ते आमकां खूब जाणांनी सांगलां की प्रशांत नायक जो आमच्या पक्षान आहा ताणें आनी रॉडनी फेर्नांडीस आनी रॉडनी पेरेरा म्हणटा ताणें
भट्टा कमिशन रिपोर्ट म्हळ्यार मार्क्स स्कॅन्डलाक तो रिपोर्ट मेळनासलो म्हणून पत्रकां उडयलेली. मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे आशिल्लो. ताजे मागीर कोंकणी एज्युकेशनाक चर्चील उबो रावलो. आनीक जेन्ना खलपान ताका विचारलें मुख्यमंत्र्याक राणेक की हो चर्चील खंय आहा तो कित्याक मेळना, ताणें सांगलें आपल्यान आर्मी घाल्या, नेवी घाल्या, आपल्यान इतले पुलीस घाले, हें घाले आनी तो आमकां मेळना म्हणून. तो चर्चील थंय उबो रावन सांगला पळय स्पिकर सर आपूण आसा. हें जाल्लें आहा, हो प्रेसिडंट आहा. तिसरें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन म्हळ्यार इंग्लीश वाय कोंकणी जाय म्हणून मायभास जाय. ह्या मंगळाराच्या लिडरशिपीच्या अंडर हे एज्युकेशनाक असोच बोवाळ जाल्लो. तो BJP आपल्याक कांय खबर नाशिल्ले भशेन वागप ना. आनी सुदिनाक 27 वर्सांची सिलेक्टीव एमनेजिया जी जाल्या म्हळ्यार ताका विसर पडटा. ह्यो वस्तू विसरलो तो, दुसऱ्यो सगळ्यो यादी येता. अशें जावंक जायना. आनी